नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मानसी वाळवे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. भारतीय न्याय संहिता 2023, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023 आनी भारतीय साक्ष अधिनियम 2023 हे 3 नवे कायदे आयज सावन लागू जाले. भारत सरकारान राज्यां आनी केंद्रशासित प्रदेशांबरोबर नेमान बसका घेतल्या आनी नवे कायदे चालीक लावपा खातीर ते तंत्रगिन्यान, तांक निर्माण करप आनी जागृताय निर्माण करपा संदर्भात पुरायपणान तयार आसात. आयज सावन लागू जाल्ल्या कायद्यांक लागून देशांत सगळ्यांत आर्विल्ली गुन्यांव न्याय वेवस्था निर्माण जातली अशें केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी सांगलां. गुन्यांव न्याय वेवस्था आतां पुरायपणान स्वदेशी जाल्या अशें तांणी सांगलें. नवीन कायदे आतां बेगिनांतल्या बेगीन न्याय मेळोवन दितले आनी पिडितांक तांचे हक्क मेळोवन दितले अशें नवी दिल्लींत पत्रकारां कडेन उलयतना आनी कायद्यां विशीं म्हायती दितना केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी सांगलां. लोकसभेंत आयज लोकसभा आनी राज्यसभेच्या जोड बसकेंत राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांच्या अभिभाशणावेल्या धन्यवाद प्रस्तावाचेर चर्चा जाली. फाटल्या 10 वर्सांच्या काळांत वेगवेगळ्या मळांचेर उदरगत करपा खातीर सरकारान कितें कितें वावर केला हाचेर चर्चेंत वांटो घेतना भाजपा खासदार अनुराग सिंग ठाकूर हांणी उजवाड घालो. लोकांची आनी देशाची अर्थीक उदरगत जावपा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला सरकारान जायतीं पावलां उबारल्यात अशें तांणी सांगलें. विरोधी पक्ष फुडारी राहुल गांधी हांणी चर्चेंत वांटो घेवन नीट परीक्षा, अग्निवीर येवजण, शेतकार अशा कांय मुद्द्यांचेर प्रस्न विचारले. नीट परीक्षा गरिबांक मदत करपा खातीर न्हय तर गिरेस्तांच्या फावरान अशी तिची रचणूक करतात असो आरोप तांणी केला. शेतकारांचें कल्याण आनी बायलांची उदरगत करप हाचेर सरकार भर दिता अशें भाजपा खासदार बनसुरी स्वराज हांणी सांगलें. आपल्या उलोवपाच्या वेळार राहुल गांधी हांणी हिंदू समाजा बद्दल एक उल्लेख केल्लो. ताचो आनी त्या मुद्द्याचो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी घरमंत्री अमित शाह हांणी विरोध केलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज सगळ्या दोतोरांक डॉक्टर दिसाची परबीं भेटयल्या. देशाच्या भलायकेच्या मळावेल्या दोतोरांच्या देशा खातीरच्या सेवे खातीर तांणी सोशल मिडिया पोस्टांतल्यान तांचे उपकार मानल्यात. भलायकी मळावेल्यो मुळाव्यो सुविधा आनी आर्विल्ल्यो सुविधा आनीक बऱ्यो करपा खातीर आनी दोतोरांक फावो तो भोवमान मेळटलो आनी मेळचो म्हूण यत्न करपा खातीर सरकार बांदिल्लें आसा अशें तांणी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज चार्टर्ड अकावंटंट्सांक सीए चार्टर्ड अकावंटंट दिसाची परबीं भेटयल्या. सीए अर्थीक रचणुकेंत म्हत्वाची भुमिका करतात अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सोशल मिडिया पोस्टांत म्हळां. उत्तर अस्तंत, उदेंत आनी उत्तर उदेंत भारतांतल्या कांय वाठारांनी फुडले 3 ते 4 दीस उटंगाराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा असो भारतीय हवामान खात्याचो अदमास आसा. भारतीय हवामान खात्यान ऑरेंज अलर्ट आनी रेड अलर्ट जारी केला. बिहारांत मान्सूनाक लागून फाटल्या 24 वरांत नेटान पावस पडला. गोपालगनी, अस्तम चंपरान, मधुबनी, किशनगनी, अरारिया, पूर्निया आनी हेर वाठारांनी नेटान पावस पडला. नॅशनल टेस्टिंग एजन्सी एनटीएन आयज 1563 उमेदवारांचो सुदारीत निकाल आनी नीट यूजी परीक्षेच्या सगळ्या उमेदवारांचे रँक परतून चांचणे उपरांत जाहीर केल्यात. सगळ्या उमेदवारांचे स्कोर कार्ड तांच्या वेबसायटीर आसा अशें एनटीएन सांगलां. वर्सुकी पवित्र आशिल्ली श्री अमरनाथजी यात्रा दक्षिण काश्मीर, हिमालयांत उमेदीन आनी बेस बऱ्या तरेन सुरू आसा. 52 दिसांची अमरनाथजी यात्रा 19 ऑगस्टाक सोंपतली. आयज सिक्कीम ग्वाला दीस मनयता. दुदाच्या उत्पादकांचो भोवमान करतात. राज्यपाल लक्ष्मण प्रसाद आचार्य आनी मुखेलमंत्री प्रेम सिंग तमंग हांणी उत्पादकांक ग्वाला दिसाची परबीं भेटयल्या. राज्यपाल आचार्य हांणी दूद उत्पादकांच्या उदरगती खातीर आनी गांवांतल्या अर्थवेवस्थेंत घटाय हाडपा खातीर केल्ल्या यत्नांची तोखणाय केली. बरे आनी उच्च दर्जाचे दुदाचे पदार्थ दिवपा खातीर उत्पादकांनी केल्ल्या कश्टां खातीर, यत्नां खातीर आनी वावरा खातीर उत्पादकांचे तांणी उपकार मानले. शेतकारां मुखार खूब आव्हानां आसतात अशें मुखेलमंत्री तमांग हांणी सांगलें. अशीं आव्हानां आनी संकश्टां आयलीं तरी तांचो भंय धरनासतना, फाटीं सरनासतना धिटायेन ह्या आव्हानांक तोंड दिवप आनी उत्पादन वाडोवप ह्या शेतकारांच्या गुणांची तांणी तोखणाय केली आनी ही एक आगळीच कळाशी शेतकारां कडेन आसा अशें सांगलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.